साद्या लोकांक संतोश हाडलो, मनशांक बरी ओळख दिली आनी मनशांचें जिवीत देवाच्या हातान घालून तांकांय देवान उबारूंक ताचे प्रयत्न जाले. आनी हाका लागून तो एक गांव, दुसरो गांव, तिसरो गांव पळयनासतना कशें वचपाचें तें सगल्याक भोंवलो आनी शेकी पयस वचून आपलें जिवीत देवाच्या हातान सोंपयलें. ताच्या जिवितान देव खेरीतपणी वावुरता तें दिश्टी पडटा. God works and worked in his life in an extraordinary way. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेवलां, सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमिता उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. देवाची कृपा ताचे बरोबर आसली. ह्या देवान ताका बोल्लो आपल्या जिवितान आनी आयज लेगून हो मनीस देवाच्या नांवान आमकां सगळ्यांक ओडटा. तो न्हयच जालो आतियार देवाचें उतर परगटूंक, बरी खबर सगळ्यांक दिवंक, पूण तोच जालो देवाची बरी खबर. He was the message. That is what is drawing us today to him and to God. उजवाड ताच्या जिविताचो, खोलाय ताच्या काळजाची देवाच्या मोगान, समजणी ताची देवाची ओळख वांटूंक जिनसां भासांनी, देवाचो उजवाड मनशांक.